पूजा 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 सिंग. म्हादयचेर आतां मडगांव जागे जाला. नगरपालिकेन शेनवारा म्हादयचें उदक राखून दवरपाचे स्ट्रॅटर्जीचेर चर्चा केली. म्हादय बचाव थाराव घेवन पालिकेन तो मुख्यमंत्र्याक धाडून दिला. म्हादयचेर जागी जावपी दक्षिणेंतली ही पयली नगरपालिका. हाचे आदीं चिंचणी पंचायतीन थाराव घेतला. आमी स्पेशल मिटींग आपयल्ली. स्पेशल मिटींग आपयल्ली की आमी हें दाखोवपाक की मडगांव म्युन्सिपल कावन्सील हे सगळे कावन्सील, 25य कावन्सील इन्क्लुडींग चेअरपर्सन, ह्या इश्यूवाचेर सगळ्यांचो एकवट आसा हें दाखोवपाक आनीक सगळे हे इश्यूवाचेर कनेक्टेड आसात. आनी त्याच प्रमाणे आयज ही स्पेशल मिटींग आपयल्ली. जवळ जवळ म्हजे इन्क्लुडींग व्हायस चेअरपर्सन, जवळ जवळ म्हजे टोटल इन्क्लुडींग व्हायस चेअरपर्सन जर 12 कावन्सिलर, कलीग कावन्सिलर ह्या इश्यूचेर आयज तांणी उलयले. सगळे उलयले आनी सगळ्यांनी एकमतान, सहमतान रेजोल्युशन धाडपाचें ठरयल्लें कडेन आसा की जे गोंयचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांकां आमी रेजोल्युशन धाडपाचें की ह्या म्हादय खातीर आमी ह्या म्युन्सिपालिटीन, सगळे म्युन्सिपालिटी, सगळे एंटायर कावन्सील एक आसा आनी we will fight till the end. कर्नाटकान सगळे कडेन सुरू केल्लें आसा ही रेजोल्युशनां घेवपाक. Thanks to the Prime Minister, thanks to Home Minister, thanks to the Chief Minister of Karnataka. म्हणून तांणी रेजोल्युशनां घेतिल्लें आसा आनी तांचे मोठे ते मोठी गडबड खानापुरा बी तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणान केल्लें आसा. बेळगांव जावपाचें आसा. आतां ते उमेद आपल्याली अभिनंदन प्रायम मिनिस्टराक करून ते आपल्याली खुशी करतात, जगयतात, लोकांक सांगतात आमी आतां आमी हाडले हे. हे पॉलिटिक्सा भितर पडनासतना थंय काँग्रेसीचो जो शिवकुमार म्हणून आसा, काँग्रेसीचो लिडर, ओपोजिशन लिडर दिसता थंय, तो म्हणटा आमचो सरकार जर फाल्यां आयलो, आमी 1000 कोटी मोडटले. थंय जाकीर बीजेपीचो आसा, डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर, तो म्हणटा तुमी 1000 मोडटा तेन्ना आमी तुमकां मोडपाक तेन्ना आमी आतांच करतात, तुमचो सरकार येवचे पयलींच. पण ही तांचे भितर रेस लागिल्ली आसा. थंय बीजेपी काँग्रेस ही म्हादय व्हरपा खातीर लागिल्ली आसा. हांगासर बीजेपी काँग्रेस कितें करता ते आमी ही उरपा खातीर कितें तरी करपाक जाय, हें लोकांनी करचें पडटलें. पक्ष कितें करतलो कांय सांगूंक जायना. सगळे एकमेकाचे घालतात. थंयचे दुसरे पद्दतीन उलयतात, हांगा येतकीर दुसरे पद्दतीन उलयतात. आज टायम आसा. हो जगपा मरणाचो प्रश्न आसा. मागता सगळ्यां कडेन की आमी सगळ्यांनी एक जावया. आमचे भाशेन जशें कितें जाता, कितें मदत करपाक जाता, तें काम तशें फुडें सरया, आमी मदत करया आनी जशें रेजोल्युशन तुमी घ्यात, ही कोणाक धाडपाचें तांकां धाडात आनी म्हादय खंयच्या लेवलीचेर, कसल्याय परिस्थितीन ही उरूंक जाय, ही डायवर्ट जावपाक जायना. आमचो क्वेश्चन सदांच आसतलो. सोशल मिडियाचेर आमची कितली फकाणां केली, कितले केले, पण आयज सगळ्यांक दिसता की बाबा हो खरोच सिरियस इशू म्हणून. खरें तेजेर कितें जातलें काय सगळीं सदांच अशी सारकी बरोबर आसतली काय कित्याक सपोर्ट करपाचो आशिल्लो, सपोर्ट केलो ना, सगळीं अगेन्स्ट आशिल्ली आनी आतां सगळीं जाणां तयार जाली की सपोर्ट करपाक. सो हेजेर आमकां सगळ्यांक, म्हाका जाल्यार आसा पर्सनली की खरोच कोर्टान केस वयतली, खरोच आमकां म्हादय खातीर न्याय मेळटलो काय मेळचो ना, तो होच मातसो एक आसा. गोवा 365 खातीर मडगांव सावन संदीप तुयेकार.